झाली अशी न्यूज की बाबू आजगावकरांक फुडले इलेक्शनार रावचो ना म्हणून आणि 22 वर्सां काम केला त्याचे आभार मानला म्हणून सगळ्यांनी. पण ही फेक न्यूज आहे. न्यूज जे केल्या ती फेक आहे. आता त्याचा खुलासो ऑलरेडी दिला. हांव 27च्या इलेक्शनार रावताच तें हांवें काम केलां 22 वर्सां. पावती घेवपाक आणि जे काम केलां तें लोकांक बरें लागलां काय ना हेजें हांव हें आसतालें म्हाजें रिजल्ट. एक फेक कितें जालें कोण भिवून केलें अशें जाल्लें आहा. जे फेक न्यूज जे घातल्या ते आतांच दिल्या बाबूय येता म्हटल्यार 27 हांव येताच कळ्ळें का. आतां कोण फेक आहा तो अजून कळना. सांगपाचें खंयचे भितर फटींग जालां बेश्टें फटींग म्हणलें म्हूण जायना. बाबू आजगांवकरान थंय गेली 20 वर्सां काम केलां, 4 इलेक्शन केलें आनी प्रमाणीकपणान काम केल्लें आनी लोकांक जें काम हातीन घेतलां तें करून दाखयलें. फटिंगगिरी करूं ना. खंयचेंय काम ताणें दाखयलें तें बाबून करूं ना. मतदारसंघात जें आसा पळय आज जें दीस पडटा मतदारसंघात तो म्हाजो उदरगत आनी म्हाज्या लोकांचो उदरगत. आज तुमी जाणात की आमचो स्टेडियम हांवें बांदलो, स्मशानभुमी हांवें हाडली. ज्या राजेन आल्लेकरान जें अर्दवट काम केलें गार्डनाचें हांवें कंप्लीट केलें. कळ्ळें. अशी कितलीशीं कामां ब्युटिफिकेशन विचारनाका, हॉट मिक्स रस्ते विचारनाका, तिळारी प्रोजेक्ट विचारनाका, व्हडले व्हडले ओव्हरब्रीज विचारनाका, तीन ओव्हरब्रीज, तीन मजली ओव्हरब्रीज, धर्मास ओव्हरब्रीज हें आमी म्हाजें काम. आनी जे गव्हर्मेंटा भितर गेलां थंय काम करून दाखयलें. हांवें 3 पार्टी केल्यो, 4 MG केली, BJP केली, काँग्रेस केली, परत BJP केली आनी लोकां भितर काम दाखयलें. आनी तें काम म्हाजें तें लोकां भितर आहा. काही लोक पक्षांतर करतात, काही आपल्या स्वता खातीर पर्सनल फायद्या खातीर. पण म्हाजें काम आसलें लोकांच्या खातीर. लोकांक जी बोट दाखयल्या ती कामां. असो खंयचो आमदार आहा तेणें दाखयचें. हो सिटींग आमदार हो भिला काय कितें म्हणून अशें हें घालता. आतां आसतलें तेजें कोणाचें तें नांव येवना. पण जो मनशान घातला तो म्हाजो एनिमी आसतलो तो दिला. पण तेणें दुसरे बाबतींत सांगलां बाबू आजगांवकरान 22 वर्सां काम केलां तेंय तेणें उल्लेख केल्लो. कळ्ळें. म्हणजे हेचेर दाखयता की बाबू फुडें आसा. टायगर अभी भी जिंदा है.